शेनवार गौतम खट्टराक हे मेळ्ळी बेल मेळ्ळी तेन्ना आमचे कांय पत्रकार गेले ताका प्रश्न विचारपा खातीर तेन्ना तिणी म्हणलें की पत्रकार एथिक्स पाळपाक जाय गोंयचे तेंच्यांनी इन्सल्ट केलो आनी डेकोरम पाळपाक जाय गोंयचे पत्रकारांक तेजेर कशें पळयता तूं? पत्रकार म्हणटा तो कोण आहा तुका खबर आसा टिळक हो रिपोर्टर आसतालो आनी जेलीन रावन तेणें जो जागृतपण केल्लो त्या ब्रिटीश लोकांक लागून ज्या ब्रिटीश लोकांक लागून टिळकान जागृतकाय केल्लो आनी त्या जागृतकायेन आमचें हें गोंय हें इंडिया स्वतंत्र जाल्लें रिपोर्टर तसोच आसूंक जाय रिपोर्टराक आपली जबाबदारी खबर आहा अट्ट टक्कर गौतम असल्या लोकांचे आयकून रिपोर्टर आपल्याक ताका जाय तशें करपाचें तेणें खरें म्हणल्यार आपली जीप पळय आहा ताका शिंवोन घेवपाची तेणें आपली जीप शिंवोन घेवपाची रिपोर्टराचेर बोट दवरच्या पयलीं आपूण कसो आनी कितें म्हणून शी म्हाका असले न्हू पळोवपाक तिडक मारता आनी रिपोर्टरान खरें म्हणलें जाल्यार निशेध करपाचो तेचो निशेध आनी निशेध असले लोक पयलीं गोंयांत येतात नाका जाल्यार फालतुगिरी करता जेणे पळय ताका हाडलो तेजोय बी हांव निशेध करता असले फालतू उलोवपाक आज रिपोर्टर भाव आमचे आसा म्हणून 4 लोकांक खाचींनी कळटा कितें जाता आनी कितें जायना हेकाय तें बी भाशण सरकारान बी दिल्लें का कितें सरकारान दिल्लें का कितें अशें म्हाका एक कॉन्ट्रोवर्सी केली तेणी गोंयच्या चाब्या लागून आनी दुसरे कॉन्ट्रोवर्सी तिणी रिपोर्टरांक करता म्हणजे कितें आसा रिपोर्टरांनी काय करचें न्हू ही बडी बी सरकारानूच ताका दिली आसतली हे मार रिपोर्टराचे उलय असो म्हणून अरे तूं जर खरोच बरो वक्तो जर आसलो तुजी जीप आसा न्ही अशी पटपट जावची नासली तूं वक्तो न्हू तूं खोकतो लोकांच्या नांवान वीट येता असल्या लोकांचे म्हाका ताका खरें म्हण जालें न्हू कितें सांगपाचें आनी तेणें तो कॅमेरा सुद्दां उडयलो ताका कोणें रायट दिलो पळय म्हाका जर तुजे कडेन उलोवपाचें ना रिपोर्टरा कडेन एक्सक्यूज मी नो कॉमेंट म्हणपाचें वचपाची ही रीत आसता ही रिपोर्टरा कडेन उलोवपाची रीत आसता तुमी तुमचे हे पळया तुमी ते पळोवया खंयचे हेजे हे कंसाचेच हे कंस पळय आहा दुर्योधन कंस रावण हेंचे सैरे म्हणून हे अशें उलयता हेंकां आमच्या लोकां भितर बरें म्हणून रावपाचें हेंकां ना हेंकां खंय तरी न्हू सरकाराक चाळोवन घालपाचें लोकांक चाळोवन घालपाचें खंयच्या तरी प्रेसाक निशेध करता तितलो कमी आसा थंय हेका खरें म्हणजे जाल्यार दुसरे फावटी हांगा येता न्हू हेणें 10 फावटी चिंतूंक जाय आनी हेका खंयच्याय गांवांत व्हरता बी जाल्यार न्हू तेंच्यांनी चिंतूंक जाय हेका मरे आमचो गोंयचो साहेब आमचे तेच आमच्या गोंयांत न्हू जागृत देवस्थान हेज्या मेले तोंडाक जिबेक न्हू कितें जायत म्हणून खबर ना आज तो रिपोर्टरांक उलयता फाल्यां तो आनी कोणाक लागून उलयतलो ताका रिपोर्टरांक आतां देख दिवपाक ताका हाडची पडला ताका सांगपाचें आतां बाबा तूं एक स्कूल घाल म्हणून हांगा रिपोर्टरांक शिकपाक लागून तूं एक स्कूल तेणें पळय अशें उलयलें खरें म्हणून जालें न्ही हेका असल्या नालायक मनशाक की रिपोर्टरांक देख शिकोवपाक लागून तो येयल्लो पळय असल्या लोकांनी सरकार हे असल्या लोकांक पोसतात हे लोकांक हाडटात आनी नाका जाल्यार फालतुगिरी दाखोवन हेच रिपोर्टर न्हू ते सरकाराक सपोर्ट करपी हेच रिपोर्टर न्हू ते सरकाराक वयर सकयल जाता जाल्यार हेल्प करपी आनी ह्याच रिपोर्टराक लागून अशें उलयलें लजूय दिसोंक ना सरकाराक हें सगळें आयकपाक सरकारान खरें म्हणून जाल्यार असल्या लोकांक देख दिवपाची चड गरज आसा की तुमी वखटे बगटे करता ते आमच्या रिपोर्टरांक असले कांय उलोवनाका म्हणून पण सरकारानूच पोसल्या न्हू हेंकां सरकारान पोसल्या म्हणून हो इतलो उलोवपाक पावलो नाजाल्यार कसो उलोवपाक पावता आज ताका इस्कॉल एक घालपाची गरज आसा आमच्या गोंयांत तेणें गौतमान एक इस्कॉल घालपाचें आनी सगळ्यांक ट्युशनाक हाडपाचें सगळे रिपोर्टरांनी येवचें अशें आसतलें सरकार ह्या असले जोळो पळय आसता लोकांचे पीस पिड्ड्यार करता असल्या लोकांक खरें हेंकां पयलीं शाळेन घालपाची चड गरज आसा हेंचे स्टेटमेंट पळय फालतू येता ते बंद करपाचें सरकाराक गरज आसा आनी असले सगळे बंद जो पर्यंत जायना आमच्या मदीं दुर्योधन कंस रावण हे असले उत्पन्न जायत आसा लोक न्हू हे न्ही सरकाराचे टॉकिंग बी पार्टी आहे म्हणजे सरकार केन्ना तरी स्कॅम कसलो करता जावं खंय तरी सरकाराक लोक परेशान करता जाल्यार असले हे लोक हाडटा आनी हे बी टॉकिंग पार्टी आनी हे गौतमाक कितें दिसला आपूण असो उलयतलो गोंयच्या साहेबांक लागून रिपोर्टरांक लागून आनी आपूण नंबर 1 वर्ल्डाक नंबर 1 जालो अशें सो समजलो कळ्ळें न्ही
4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात कोण खातलो हेका कोण हो सक्कर आनी हो गौतम म्हणून खबर सुद्दां आसची ना झेत मारून गेलो तो रिपोर्टरांक उतरां उलोवन गेलो हेका खरें म्हणून जाल्यार मार पडोंक जाय आसलो मार हो भियोन लिपोन पडलेलो पळय ना हेका जर खरी कापासतात आसलेली गोंयानूच रावन तेणें तो सरकाराक म्हणजे पुलिसांक सांगूंक जाय आसलें मैंने ऐसा बात किया लो मेरे को अरेस्ट करो किया मैंने ताका मेल्यार गट्स ना आनी मेलो रिपोर्टरांक उलयता मेलो चोर फोटी